हरमल पंचायत दर्यादेग वाठारांत आशिल्ल्यान इनकम भरपूर मेळटा, मात तांचे प्रस्नूय तितलेच गंभीर. पर्यटन खात्यान कांयच सुविधा दिवंक नाशिल्ल्यान पर्यटकांचे हाल जातात. उदक, कोयर आनी लांबाण्याचो प्रस्न दिसान दीस वाडत चल्ला. फाटल्या 5 वर्सांत पंचायतीन 3-1 कोटींची कामां केल्यांत अशें सरपंच म्हणटा. पंचायत वेंचणूक 16 मायाक जातली, त्या फाटभुंयेर पळयात आमचे सत्याग्रह माळेंत हरमल पंचायतीचेर विनोद मेथराचो रिपोर्ट. हरमल पंचायत दर्यादेग वाठारांत आशिल्ल्यान भरपूर इनकम आसा, मात दर्यादेग वाठार आशिल्ल्यान पंचायती मुखार तितल्योच समस्या आसात अशें पंच मधुकर ठाकूर म्हणटा. आमच्या पंचायती कडेन ना म्हटल्यार आमचे कोस्टल बेल्ट आसल्या कारणान, कोस्टल लायन आसल्या कारणान आमकां पंचायती कडेन इनकम येतच. आमकां पंचायतीकच जवळ जवळ 20 ते 25 लाख उत्पन्न आसा. ट्युरिजम बेल्ट आसल्या कारणान ट्युरिजमान एक्चुली ते आमकां जे जाय ते फेसिलिटी दिवंक जाय, पूण कसले ट्युरिजमाचे कितें फेसिलिटी मेळना हांगासर. सादी टॉयलेट रूम किंवां चेंजींग रूम असले कितेंच ना. सगळ्यात मोठो प्रॉब्लेम कोस्टल बेल्टाक म्हटल्यार गार्बेज, उदकाचो प्रॉब्लेम. ट्युरिस्ट भरपूर येयल्या कारणान जो उदकाचो आमकां जो कोठा दितात तो पावना, त्यामुळे उदक एक वाडोवंक जाय. लायटीचो प्रॉब्लेम. सरकारा कडच्यान चडशें अनुदान मेळनासतना हरमल पंचायतीन फाटल्या 5 वर्सांत 2.5 ते 3 कोटी रुपया खर्च केल्यात अशें सरपंच सुचना गडेकारान सांगलें. ग्रामदेव रवळनाथाचे देवूळ बांदपाचेर पंचायतीन 25 लाख मोडल्यात. आमकां पेट्रोल पंपाचो फंड येता, तशें NOC, रेस्टॉरंट, शेक्स हेचे मेळून अंदाजे आमकां 7 ते 8 लाख येता. तशेंच आमकां पंचायत फंड, लायटीचो हे ते येता. टोटल तुमी कितल्या लाखाची कामां केल्या 5 वर्सांत? तर आमी तशे अंदाजे आमचे 2.5 ते 3 कोटी पर्यंत कामां केल्ली आहा. प्रुडंट मिडिया खातीर आमचो खबराकार विनोद मेथर. पुर्तुगीज सैनिकांच्या बदल्यात तेलू माश्कारिनस आनी मोहन रानडे ह्या स्वातंत्र्य सैनिकाची पुर्तुगालच्या प्रेजावांतल्यान सुटका मागची अशी विनवणी बॅरिस्टर नाथ पैन तेन्नाचे प्रधानमंत्री पंडित नेहरूक केल्ली. मात नेहरून ते मनार घेतले नाजाल्यार आमची तेन्नाच सुटका जावपाची अशें सनसनाटी वक्तव्य नामनेचे स्वातंत्र्य सैनिक मोहन रानडेन प्रुडंट मिडियाच्या हेडऑन कार्यावळीत उलयतना केलें. गोंय 1961 मुक्त जावनूय रानडे आनी माश्कारिनस 1969 मेरेन पुर्तुगालाच्या प्रेजावांत उरले. तुमचे आत्मचरित्र आतां कोंकणीतल्यान आयला, कशें दिसता? खूब बरें दिसता म्हाका. कोंकणीतल्यान येवंकच जाय आसलें, कित्याक आतां कोंकणी तर राजभास जालेली आसा आनी बहुसंख्य लोकांक कोंकणी कळटा, कोंकणीच ते उलयतात आनी मराठीचे कोंकणी भाशांतर जावंकच जाय आशिल्लें. आमचे कडेन हत्यारां नाशिल्लीं, खंयसून हाडपाची हत्यारां? मागीर म्हटलें पुर्तुगीज पुलीस चौकीचेर हल्लो करुया, तांचीच हत्यारां घेवन तांच्या विरुद्ध वापरुया. बाणस्ताचें पयलें पुलीस स्टेशन जाचेर आमी 1 जानेवारी 1955 हल्लो केलो, थंयच्यान आमकां हत्यारां मेळ्ळीं. मागीर हेर पुलीस चौकीचेर हल्लो केलो आनी आमकां बरीं हत्यारां मेळ्ळीं. आनी मागीर आमी विचार केलो की बेतीची पोलीस चौकी राजधानीच्या सामक्या मुखार आसा, त्याचेर आपण हल्लो करुया, कित्याक थंय त्यांनी पुरेशी काळजी घेवंक नाशिल्ली. हांगा बेतीत कोण हल्लो करपाक येता? हे हल्लो करतले खंयच्या जंगलांनी बी चौक्यो आसात थंय हल्लो करतले, हांगा करचे नात, कित्याक त्यावेळी पूल बीन आसलो आनी थंय खूब रहदारी आसताली बेती. हां, म्हणून ते बेसावत आशिल्ले आनी म्हणून आमी थंय हल्लो केलो. नाथ पै जो आसा त्या नाथ पैन यांकां सांगलें नेहरू कडेन, वो आपली दोन मनशां आसात, तेलू माश्कारिनस आनी मोहन रानडे भितर आसात, आपल्या 5000 पुर्तुगीज सैनीक आसात, आदी गव्हर्नर जनरल गव्हर्नरा पासून ते खालच्या सोल्जादा पर्यंत हे दोघांच्या दौरान ओलीस दौरान त्यांची मागणूक करून ही आमची नीत ना असे पंडितजीन सांगलें. हे झालें आनी 1962 सगळ्या पुर्तुगीज कैद्याक सोडलें, आमची कांय मागणी करूंक ना. नाही म्हाका खबर ना, हांव वाईटपणान त्यांनी केले असे म्हणना, वो त्यांची एक त्यांचो एक विचार असलो. ते 5000 सोडल्या उपरांत ते सोडतले आपल्या लोकांक, इतले वाईट असू शकता. पण ते झाले असे ना, आपलं आपण चिंतता तसे तशी वास्तविकता नसता. सांगू शकना, डेलिबरेटली असू शकता.
खबर ना. आज गोयात पळून किती दिसता? म्हाका बरं दिसता. वा गोयाची प्रगती झाली, खूप प्रगती झाली असा. ज्यांचा जन्म पोर्तुगाळ पोर्तुगीज काळात झालं त्यांना तर तो फरक खूप जाणवतो. अरे गोयकरांक जर नाव काढपचे झाले, महान जावपचे झाले जाल्यार गोंय सोडून भायर वचचें पडटालें. एक दत्ताराम, ताका मास्टर दत्ताराम जावपाक गोंयच्या भायर वचचें पडलें. आणि आजच्या दत्तारामाक जर मास्टर दत्ताराम जावचें असले जाल्यार गोंयच्या भायर वचपाची गरज ना, गोंयांतच जावंक शकता. सामाजिक न्याया खातीर सत्ता आसप गरजेची अशें सर्गेस्त माथानी साळदानाक दिसतालें अशें माथानीची घरकान्न एलिनान मडगांवां जाल्ल्या सभेंत उलोवन दाखयलें. माथानीक आर्गां ओंपपा खातीर विलेज ग्रुप्सांनी मडगांवां लोहिया मैदानाचेर आयतारा ही सभा पयली. इनफॅक्ट ही ऑलवेज बिलीव दॅट इफ अ स्ट्रगल हॅज टू बी वन, इफ थिंग्स हॅव टू बी पुट इन प्लेस, देन यू ऑल्सो नीड पॉलिटिकल पॉवर. And that is the reason he always believed that it is important to have the politicians along with you. Because if something is wrong and a law has to be put in place, then you need political power to do that. Mathani fought various causes and I was lucky to be a partner along with him. He was a symbol of unity of religions. Hindu, Muslim, Christian, koi to jao. And dom nashilla munis pura. He accepted him as his brother. And that is the beauty of Mathani. Thirdly, he believed in the religion of the forest. He had great love for environment and nature. Paryavaranacho ani swimacho mogi. Ata gevek vyavsayik visav.